तुमचो नेवाच प्रेसिडेंट जाल्लो आसा यंग डायनॅमिक, सो युअर व्यू ऑन दॅट? बरो आसा आनी जेनजी जशें म्हणटा पळय ते यंग जनरेशना लागून मुखार वचपा खातीर आनी बरो पॉजिटीव आसरे चेहऱ्याचो आनी वायब्सीस अशें बरें आसात आनी आतां ताचो प्रवास आसतलो सगळे देशभर आनी त्या प्रवासांतलो आमचो गोंयांनी बीन तो येता आनी गोंयान मागीर विविध विशयांचेर ताजें मार्गदर्शन आमकां जातलें, संघटनेचें आसतलें, नॉर्थ सावथ दोनी कडेन तो वतलो आनी तो प्रोग्राम एकदां चॉकआउट जातकीर मागीर आमी पत्रकारां फुडें एनी लायकली डेट केन्ना? 30 आनी 31 ऑफ दीस मंथ? हय. ओके. दुसरें म्हणटा पळय ते तुमी तुमचे यू ऑल्सो स्पोक इन दिल्ली, काल मिटींग जाल्या पळय, जस्ट सांग तेजेर संदर्भात कितें डिस्कशन जालें? हय, एक काल पूर्ण दिवस सकाळीं 9:30 ते सांजचे 6 पर्यंत मिटींग चल्ली आनी त्या हातून वेगळे विशय आशिल्ले आनी प्रत्येक स्टेटीच्यो म्हणजे जे पयलींचे इलेक्शनां जाल्या त्या इलेक्शनाच्या संदर्भान आनी जांचे आतां इलेक्शनां लागीं आसा अशें हांचे राजनितीक आनी संघटनात्मक हाजेर आमचो व्यू पॉयंट आसता सांगपाक जाय आशिल्लो. रिसंट जी इलेक्शन्स जाल्ली ती रिसंट इलेक्शन्स आशिल्ली ती जिल्हा पंचायतीची, ताजो नियाळ. त्याच बरोबर फुडें आतां येणाऱ्या इलेक्शनाच्या संदर्भान ज्यो आतां ह्या वर्सा 5 स्टेटीची आसा आनी फुडल्या हातून आसा त्यो येणाऱ्यो त्यो 3-4 स्टेटीच्यो, ह्या सगळ्या हातूंतले तांकां तांची संघटनात्मक ढाचो तो आसा तो थंय मांडपाक आशिल्ले ते मांडल्या. महाराष्ट्र आशिल्ले, केरला आशिल्ले, आमी आसा तामिळनाडू अशें काही ते आशिल्ले, कितें म्हणपाचें तें मांडलें. ओके.